The Goan Cashew and Goan Feni, Cashew Feni may have got a GI tag, but the cashew production in Goa has gone down really low, lower 50% lower than the past several years. The Goan cashew farmers are seeing a very bad season of crop this time. But what lies for the cashew farmers in the future? Hello and welcome to Ground Zero on Herald TV. In this episode, we are going to tell you about the tale of cashew farmers of Goa who are facing a very bad production season and what will happen to them if this continues in this manner. Currently, annual raw cashew production stands at 25,800 tons with approximately 20 processing units in operation. Yet, Goa's cashew production currently stands at 455 kg per hectare, much lower than the national average of 760 per hectare. This places Goa at the 7th position in cashew production nationwide. पूर्ण काजूचे जे पीक आसा गेल्ले वर्सा आमी 1920 टन काजू खरेदी केली. 1920 1920 टन्स ही हायेस्ट आमची आदर्श सोसायटीन हायेस्ट घेता आणि एल1 कालचे आमचे कडेन 909 टन. दॅट मीन्स 47% ऑफ द लास्ट इयर. आणि तसे जेमतेम मे बी अनदर 150 ते 200 टन जावपाची शक्यता आसा. सो अंदूचे क्रॉप एस्टिमेटेड कॉस्ट हे 50%च्या वयर वचना अशें दिसता. इंडिकेशन आसा ताका वातावरण कारणीभूत आसत, वेगवेगळे घटक कारणीभूत आसत, ताजेर सायंटिस्टांनी अभ्यास करचो. Kerala is the biggest producer of cashew in the country. India needs about 14 to 16 lakh tons of raw cashew nuts to feed the 4,000 cashew processing industries. However, India produces only 7 lakh tons of raw nuts, which comes to 50% of the requirement, and hence the balance quantity is imported from African countries. Currently, the support price is Rs 125. Goa has seen a 50% drop in cashew cultivation and cashew crop. The reasons could be many, but the drop has certainly affected the cashew farmers to a great extent. According to the GFDC, the Goa Forest Development Corporation, today's cashew production stands at 25,800 tons. With approximately 20 processing units across Goa, yet the cashew cultivation is very low compared to the yesteryears that have been of the cashew cultivation. Also, the farmers have said that the cashew fest and all these festivals or glamorous events mean nothing to the farmers because they are not giving direct benefit. The GFDC for once has agreed that the cashew crop has reduced this time, and they are also saying that if they do not help, if they do not get direct help, then the cashew cultivation will be reduced forever. We'll listen to we'll listen to some voices of farmers who have spoken to us regarding their problems that they have been facing in cashew cultivation. आता पहिले असले ना रेट असले न्हू आणि आता काजू बी कमी लागलाय आणि कमी लागून जाल्यापासून रेट कमी झाली. आता कितले मेळटा किला फाटल्यान? आता किला फाटल्यान कितले 111 कितले असले, 113 अशें कितें जालाय म्हणले. आता आधी सांगत अशी कितले असले ते 120 म्हणले असले, 120 125 असे हांवें 27 आयकल्ली एका टायमार. आता सामकी कमी. 11 म्हणल्यार कितली जाली? खूप देवलो. पण खुबशे लोक हेजेर काजूचेर हे आसात न्ही. काजूचेर आमगे जिखपा न्हू सगळ्याच्यान आमकां काजूचेर पळय कितलो फायदो आमकां काजू आसता तशी. आनी कितें आहा आनी रोखडे मोडटाय बी अश्यो. हय, रोखड्या काजू रोपे काडपा जाय. ह्या वाटी कसो आपूण पीक कशें जालां? आसा पूण असलें आसा नासलें ना अशेंय बी. एक सायडीन लागल्या एक सायडीन ना अशेंय बी जालें. किती रेट बियांची सध्या? सध्या 111 आसा आता. 111. आणि पोरू कितली असली? पोरू 123 बी असलेली. 123. आणि लास्ट मागीर 120 करून असलेली. इतके असले. इतलो डिफरंट कित्याक जाला काय? आता कशें कळटलें तेमी आता वाडोवपाचें न्ही गव्हर्नमेंटांनी.
सीझन बरो आसा सद्या काजवांचो आसा हय तसं आसा बरें आशिल्लें बरें कालच्या पावसाक लागून कितें प्रॉब्लेम जाला ना तशें करून तितलो त्रास जावं ना कमीच पडला पावस कमी पडला आमचे हय शेतकऱ्यांचे जीवन एक सुरळीत जाता आसलें. आतां ह्या रेटी खातीर शेती करपाची काय ना, काजू कुडावपाच्यो काय ना, असो प्रश्नचिन्ह आमच्या फुडें उबो रावला. थोड्या लोकांनी बेणपाच्यो सोडल्यो कित्याक परवडना. आनी म्हाजो तरी विचार असो की सरकाराक आमी सांडलेल्योच काय काजी जाय, आमी हे काजू किंवा शेती न केल्ली बरी अशें तांकां दिसता. म्हणून ते शेतकऱ्यांक खंय हातभार लायतना आमकां दिसना. मिरामार हांगा खंय काजू फेस्टिवल आसा हेजे आपले वराक नवीन वराक हेजेर फेस्टिवल करतात, करोडांनी रुपये मोडटात आनी एक मॅसेज जगा पर्यंत पावपाचो प्रयत्न करतात. तेतूंतसून आमकां शेतकऱ्यांक कांयच हेचो फायदो ना. तो पयसो जर थंय तुमी करोडांनी मोडटात, तो जर आमच्या एकावंटार शेतकऱ्यांक जर तेंच्यांनी दिल्लो जाल्यार खंय तरी हातभार शेतकऱ्यांक लागता आसलो. आनी आमचे जे खेड्यांतले 70 आसूं जाल्यार काणकोण आसूं पेडणे आसूं हे सगळे भाग चडटे भाग खेडे जे आहा ते काजूचेर अवलंबून आसा. आनी हे फावटी काजू तर लागोंकच ना, एकदम कमी 50 प्रमाणांत काजी आहा, तेज्या पेक्षा कमी म्हटल्यार जाता. पण गेल्या वर्सा पेक्षा सुद्दां अंदू ती काजींची रेटय डावन आसा. गेल्या वर्सा तरी जवळ 130 रुपये पर्यंत रेट मेळ्ळी आनी अंदू 115 पर्यंत रेट आसा. आतां आनी काल पावस पडलो म्हटल्यार ती परत रेट देंवतली, कितली जातली ती आमी नकळो. खरें सांगो तुमकां, आमी उमेदी जाली ही तरी म्हटलें कितें तरी करतली आनी योग्य तो दर आमकां मेळोवन दितली अशें आमी आशेन रावले. पण प्रत्येक फावटी काजी सोंपल्यो हुलागल्यो की हे रेटी वाडोवपाच्यो गजाली करतात, पण ती सुद्दां आमकां नुस्ती हुलकावणी दिल्या सारकी जाली. फक्त एक बोमाडो फुगयता ते पद्दतीन वारो जालो की काजी ही भाबी दितली काजीक रेट अशें आमकां दिसलें, पण ती वाडोंक ना. हांगाच खेड्यांत ते काजूचेर अवलंबून आसा. ह्या काजूचेर आमचे लोक पयलीं आनी आतांय बी की भुरग्यांच्या बाळांची लग्नां करतात, शाळेची पाठ्यपुस्तकां हें सगळें जें जीवन आसा आमचें ह्या काजीचेर चलता. जाल्यार त्या काजीक योग्य ती दर नासल्या कारणान आतां लग्न करप मुश्कील जालें, भुरग्यांक इस्कॉलांत धाडप मुश्कील जालें, पोटा पाण्याचो प्रश्न सोडप मुश्कील जालें, कामगार घालून शेत म्हणजे काजू प्लांटेशन निवळ करपाचें मुश्कील जाल्लें आसा. कारण कामगार जो आतां मेळटा तो 800 रुपये पगार मागता. हे सगळं गोवोरमेंटान खरें विचार करपाची गरज आसली. पण काय गोवोरमेंट काय ह्यो आमी तर आशा सोडली ह्या 10 वर्सांक की गोवोरमेंट काय शेतकऱ्यांचेर विचार करीत ना, हें आमकां दिसून येयल्लें आसा. ह्या वर्सा काजीचें पीक सामकें कमी आसा. भाटी सुद्दां आमी लेट केल्या, काजी सुद्दां भरपूर लेट पीक जालें, तरी पूण पीक अजिबात जावंक ना. पीक इतकें कमी जालें की म्हाका दिसता आमी आमची मेहनत केल्या ती मेहनत सुद्दां मेळची ना अशा पद्दतीन आमकां ह्या वर्सा कमी आसा. एकच बॅरल रोस आसा, तेजो वर्सा रोस हांगासर म्हणटा तो 4 बॅरल तरी आसतालो, तो अंदू एकाच बॅरलान हें करून 2 दिसांनी भाटी चलयता. आनी आमकां काय ते प्रत्येक कडेन लॉस जाल्ले आहा काजीच्या हितून, तेन्ना सरकारान आमकां काय तरी खंय तरी हेल्प करून कितें तरी मदत करची. दुसरें म्हणजे काजींक दर ना. अंदू कितलो दर आसा? सामको कमी दर 116 रुपया आसा. तरी तुमकां हें दिताले, सारें दिताले. आज तें सारें बंद केलां. हांव विचारता कित्याक बंद केलां, तें आमी मुळार घालताले, तें आमकां बरें पडटालें. आयज तुमी परचेस करा म्हणटा त्या बिलाचेर तुमकां सबसिडी ही सगळी फकाणां. तेन्ना काजू हेच आमचें मूलभूत अशें पीक आसा आनी तें वेवस्थीत जाल्या शिवाय तो 200 रुपया आमकां कमीत ते रेट मेळ्ळ्या शिवाय आमी हांगा सर्वायव जावंक शकना. तेन्ना हेचेर सामको सिरियस विचार जावचो आनी आमकां सबसिडी बेगींतल्या बेगीन दिवपाची. रेट जो आसा तो फुडल्या वर्सा जो आसा न्हू तो पयलींच हें करचो, तय करचो आनी तो सुरवातीकच 200 रुपयांनी लावचो. कित्याक आयज परवडना. आयज लेबर सगळो वाडलेलो आसा आनी तेंचेंय खोटें न्हू, सगळें आयज म्हागाय जाल्ली आहा. तेन्ना हांव सरकारा कडेन मागता की आयज जें कितें हें चल्लें न्हू, देखावे चल्लेले आसा, करोडो रुपयांनी फेणी बिणी हेचेर जें कितें चल्लेलें आहा तें सगळें हें करपाचें, ते देखावे सद्या पुरो करचेले आनी खरी आमकां जे आमी आयज
सगळे शेतकरी जे सत्तरींतले किंवा गोंयांतले चिराडलेले आहा तांकां पोवचे, कित्याक काजू लोकांनी आतां करचे काय ना ह्या विचारा पर्यंत पावल्ले आहा लोक. Cashew producers from Goa have completely opposed the import of cashew nuts from foreign countries. गोंयाची काजू ह्या दृश्टीन तेचेर मार्क आसपा पाकिटाची. इंडोनेशियाची काज इंडोनेशियाचो माल आमचे नाल्यार स्ट्रॉंग ऑब्जेक्शन आसता. आयज आमकां 115 रुपयाची भीक जी घालता न्हू, आयज क्लिनिंगाचोच आमचो खर्च थंय जायना. आमी आयज भयान परिस्थितीन सांपडलेला. एकच आमचें पीक जे जगण्या सारकें तें आयज ताका रेट ना. काजू दुष्काळ म्हणून हेणी सरकारान डिक्लेअर करचो आनी जी आधारभूत किंमत आतां पळया तुमी सगळ्या बाबतीन शेतकरी बरडलो वयता. सेंद्रीय म्हणून आमी घालताले, सेंद्रियाचे आमकां 3 वर्सां हें ना, पयशे ना. बागायतार आमी एक सेपरेट सेंद्रीय म्हणून तुमकां वाडीव दर. आनी ह्या वर्सा तेंच्यांनी सांगलें की आमी ते सेंद्रीय तुमचे अंडर घेयना, तुमी ती घाला, तुमच्या जबाबदारीचे. ते 4 पयशे मेळटाले ते आमकां ना. म्हणजे चारय वाटेन जो शेतकरी आहा तो भरडलेलो आसा. आमची आदर्श संस्थेची मागणी आसा, हेंनी चिन्ह पळयल्यार सरकारान सुद्दां काजू दुष्काळ हो जाहीर करचो आनी तांकां जे सपोर्ट जो करपाक जाय तो 100% सपोर्ट ह्या काजूच्या शेतकऱ्यांक गेल्ले वर्सा साकून आमी पळयल्या. आदर्श सोसायटीन गेल्ले वर्साक आमच्या शेतकऱ्यांक सगळ्यांक मेळ्ळां. आमचे 16,000 काजूचे शेतकार आसून तातूंत फक्त 2,000 शेतकऱ्यां कडेन ही कृषी कार्ड आसा. सो कृषी कार्डांतल्यान सुद्दां 20% सुद्दां त्या लोकांक मेळना, ही डिफिकल्टी आसा. Goa Forest Development Corporation Chairman MLA Devia Rane has acknowledged the fact that there is a 50% drop in cashew production. She said that there is a need for synergistic efforts between Forest, GFDC and Agriculture Department to resolve the issue of reduced production. All the climate changes help affect the plantations, the cultivation, and that's the reason this year we saw that there was a reduction in 50% of the cashew production. Onupe ji काजूची yield आशिल्ली ती 50% कमी जाली आनी हाजेर डायरेक्ट नुकसान आमचे फार्मरांक वता. आनी हें तर आमी तर टायमली तर इंटरवेंशन करना बाय द एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट ऑर फ्रॉम आवर सायड GFDC टू आवर फार्मर्स. तांकां मोटिवेशन मेळना, तांची उर्जा तर आमकां वाडोवपाक जाय. तांकां ते रायट सपोर्ट प्रायस टायमली मेळपाक जाय. तांकां रायट प्रॉपरचे अवेरनस क्रिएट जावपाक जाय की झाडां कशें कल्टिवेशन करप, कशें प्रोडक्शन वाडप. सो इफ सर्टन फार्मर्स आर practicing and using these techniques to improve the yield, then I think every one of us, like whether it's GFDC or the agriculture department or all our government वेगळे departments, I think आमचो तर integrated तर एक effort असलो from all our sides. I think we can, with all these panel discussions, creating awareness for the farmers and right monitoring, timely monitoring, I think आमचे production आमी वाडोवपाक शकता. आनी गोंय राज्यांत आमचे जे ranking आसा, I think from number 7 national rank we can come to number 3 in the next few years. I think if each one of us makes that concentrated efforts. With agriculture in Goa on a steady decline and dwindling production adding to the misery, timely intervention of the government with out-of-the-way help to the farmers may instill some hope for them. Else, cashew, which is an integral part of the rural economy, will be lost forever. Bureau Report, Herald TV.